सकता हूँ। सेंट्रल मोटर एक्टा प्रमाणे जो आज कायदो इम्प्लिमेंट जाल्लो आसा गोंयभरांत त्या गोंयभरांत कायदो इम्प्लिमेंट आसा जी फायन आसा पयली जी 100 रुपया हेल्मेट फॉर एग्जांपल हेल्मेटाक जी 100 रुपया फायन आसली तशीच ट्रिबल शिटाक 100 रुपया फायन आसली ती फायन आयज 10% वाडल्या म्हणजे जवळ जवळ 100 रुपये आसा आनी तितून हेल्मेट आनी ट्रिबल शीट हे तीग जाण गाडयेर बसोन वयता पळय तिचे लायसन्स 3% आसा तशेंच जे मायनर जे भुरगे आसा गाडी चलयता तिंका पयली जी आसली पयली 500 रुपया आसली ती फायन आयज 5000 जाल्या आनी तेजो जो गाडयेचो जो कोण ओनर आसलो तेका परत 5000 अशी करून ती 10000 फायन पडटली तशेंच जे 17 वर्साचे आसा वयर आसा आनी तेणी जर लायसन्स काडूंक ना आनी ते उच्चार 5000 पयली ती आली 5500 फायन जाल्या आनी जो ओनर ऑफ जो व्हेहिकल आसा पळय तेका परत 5000 अशी करून 10000 फायन जाल्या तशीच प्रिंटेड ग्लास जे आसा काच्यो प्रिंटेड व्हेहिकल आसा तिंका पयली 100 रुपया आसली आतां ती 500 रुपया जाल्या तशेंच सीट बेल्ट जे सेक्शना प्रमाणे आमी ते पयली 100 रुपया दिताले आयज ती 1000 फायन जाल्या अशें करून आयचे गोंयभरांत जी फायन आयच्या इम्प्लिमेंट जाता सगळ्यांनी गाडी चलयता आसतना आपली सेक्युरिटी घेवपाची सेक्युरिटी घेता आसतना हेल्मेटाचो प्रोपर करचो तशेंच ती ट्रिपल सीट खंयचे गाडी चलोवची न्हू आनी अशे तरेन आपली आपली गाडी चलयता आसतना जेन्ना फोर व्हिलर चलयता आसतना सीट बेल्टाचो वापर करचो ह्या तरेन जर प्रत्येक जाणांनी आपली आपली गाडी ट्राफीक रुला प्रमाणे रेग्युलेशन चलयली जाल्यार
जे फेटलिटी एक्सिडेंट गोंय भर जाता आनी जे तेका कमीचें प्रमाण जें आसा तशें कमीचें कमी जातलें फेटलिटीस कितें फेटलिटीस जाता ती थोडे मायनर इंजरी आसता तशें करून आमी हो जो डेटा आसा फेटलिटीचो डेटा आसा इंजरीएस डेटा हो आमी कमीच्या कमी हाडून तेका सगळ्याक जे आमचे जे लोक भाव भाव आसा गोंय भर गोवा गोवा भरचे भाव भयणी आसा तेंकां आमी बरें म्हणजे तिचे हेल्थ म्हणजे जे एक्सिडेंट अवॉयड करपाचे आमचे हेचो आमी एक सिद्धांत धरला तो आमी सक्सेसफूल जातले. सर तुमी आतां इम्प्लिमेंटेशन चालू आसा न्हू जाल्यार आयज तुमचे कडेन एक समज कोणी मेळ्ळो म्हणजे जो क्रॉस करता रुल्स जाल्यार तेजेर तुमी एक्टिवेशन कशें करतले तेंची गाडी सरेंडर करतली ऑर तेंकां ऑनलायन धाडटले अशें कितें आसा पळय कितें आहा पळय जी फायन आसा पळय जी फायन जे गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केली आहा पळय तेज्या प्रमाणे आमची जी मशीनां आमकां गव्हर्मेंटान मशिनां इश्यू केली ती चलन मशीन इश्यू केल्या तितून फायन आसा ती फीड केल्ली आसा जे वायलेशन आमकां दिसता त्या प्रमाणे सेक्शना प्रमाणे जी फायन आसा जर कितें तुका करूंक शकलो ना जाल्यार तेजी गाडी आमी जर लायसन आसा तुका ते आमी तेजे अटॅच करून समज तेका टायम दितले ट्राफीक सेलान ती फायन भरपाची जर तर तेणी ती भरली ना जाल्यार ती आमी फायन जो पेपर जो आमी तेंकां रिसीव दिता समज भरूंक नाजाल्यार ती कोर्टान धाडून ती आमी तेजे कडेन भरून घेतली. सद्या आनी हांगा एक कुडचड्यार एक मेजर इश्यू आसा जो सर्कलाचेर जो हे आसा न्हू ज्यो हे लायटी लायले आसा सिग्नल्स त्यो बंद आसा कितले तेपू जाले तेजेर तुमी कितें एक्टिवेशन करतले. हे जे आसा पळय जे सिग्नल आसा पळय ते बंद पडलेले आसा आनी ते हे गोवा टुरिझमान गोवा टुरिझमान तशेंच लोकल जे कोण कॉन्ट्रॅक्ट जो तेजे पळयता जे सर्विसींग पळयता तेका ऑलरेडी आमी लॅटर धाडलेले आसा तशेंच रिमायंडरूय धाडलेले आसा सो तेजो तेज्या प्रमाणे ते हे सिग्नल आसा पळय फॉल्टी जाल्ले आसा ते रिप्लेस करतले अशें तुमी ह्या खबर प्रोसेस बेगींतल्या बेगीन करून घेवपाचे आमी तर ती दवरल्या. थँक्यू.